This is what is happening in this state. Somebody is picked up in the night. Nobody is going to run away from this state. Let us face facts. There have been some kind of a move to make character assassination of our members systematically. Today is Vijay Sardesai, tomorrow it will be me, tomorrow it will be somebody else. This should stop. They leak out some kind of information and rumors. I would like a strong statement from the Chief Minister. If you believe in these democratic ideals of this country and the Constitution. मान्य विरोधी पक्षनेता पहिली क्वेश्चनावर जाऊ नये मागीर ताजेर मागीर प्रश्नकालाक सुरुवात करूया. स्पीकर सर, reply start election number 4B tribal welfare, then 5A sports department has been replaced and re-uploaded. Then some correction in start education number 1C, number 59 to 63 may be read as Marmagoa Taluka. Then election number 3A, serial number 11 instead of Mapsa constituency may be read as Aldona constituency. Then 23, serial number 23, Sangye constituency, column 2, proposed complex work may be read as phase 1, maybe instead of phase number 2. Then election number 7, annex number A, serial number 9, estimated cost may be read as 5 crore. Speaker, under Rule 49(2) of Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I seek postponement of unstarred LAQ number 45 to the next Assembly session pertaining to the Power Department, as the information is voluminous and requires to be scrutinized, will therefore require some more time completing the relevant data. Speaker, sir, I seek postponement of unstarred LAQ number 9 to be answered on the next round of questions pertaining to Power Department, that is on 14/8/2015, as information required detail and though scrutiny and will therefore require some time for the complying of the relevant data. Speaker, sir, any correction. The proposed correction in the Assembly star LAQ number 2C at Annexure 2, which is circulated to the honorable members. Thank you. Because, sir, I would like to ask question number 1A. Number 1A. Speaker, sir, answer is given as per computerized. Speaker, sir, agriculture state in वाडपाक जाय हे सगळे मान्य करता आणि हो सरकारूय खूब प्रयत्न करता agriculture वाडपा खातीर. पूण हांगा 2012-13, 2013-14 आणि 14-15 तरी फिगर पळयले जे उत्तर हांगा तुमी दिल्ले आसा. पयलीच पॅडी in tons 1,84,282 in 2012-13 आणि 2013-14 मातशे इन्क्रीज जाले 189 जाले आणि मागीर 2014-15 ड्रॉप जाले पॅडी प्रोडक्शन. हे कित्याक ड्रॉप जाले, कितें कारण आसा? कित्याक हांगा समज तरी म्हाका अशी आसली मायनिंग बंद जालें आणि लोकांक अक्षरशः स्किम्यो दिला, त्यो स्किम्यो पूर्ण जायना तेंचे पोट भरपाक. इतली शेतां जी पिड्डे जाली, लोकांनी खूब करून प्रयत्न केले थिंगा कल्टिवेशन परत हाडपाक. म्हणून हांव म्हणटा शेतां परत लोकांनी रोवपाक स्टार्ट करूना आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हे बाबतींत कितें केला आनी कित्याक हें प्रोडक्शन इतलें ड्रॉप जालें वयल्यान. स्पीकर सर, माननीय आमदार मावेन गुजेरो सांगताले बरोबर आसा की थोड्या प्रमाणात पॅडीचें कल्टिवेशन हांगा देंवल्लें आसा. म्हाका दिसता ताजें एक कारण म्हाका लक्षांत घाल्लें आसा की गेल्या 2 वर्सांक
की आमी जे वांयगणी शेती संदर्भात जो विशय करतालो पयलीं मागीर त्या पयलीं पावसाची शेती पेडी आनी वांयगणी शेती अशे दोन्ही मोठे भरून लोक उत्पन्न घेताले. तातूंत एक लक्षांत घालीं फाटल्या 2 वर्सांक हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाच्या माध्यमांतल्यान आमी अनेक शेतकऱ्यांक भाजयेचें कल्टिवेशन करपा खातीर प्रमोट केलो आनी त्यामुळे म्हाका लक्षांत येता तशें की अनेक जाणांनी जी भात शेती करपाची सोडून की भाजयेक मध्ये फायदे आसा किंवा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे जे आउटलेट जे आसा त्या हाजेर घेता आनी तातूंतल्यान भाजयेचें प्रोडक्शन खूब मोठे प्रमाणांत वाडलेलें आसा आनी त्यामुळे तें एक कारण आसा हें म्हाज्या लक्षांत गेल्लें आसा. भाजयेचें पळयतलो जाल्यार 2012-13 80,511 टन, फुडल्या वर्सात 13-14 79,920 म्हणजे वयल्यान 1,000 ड्रॉप जाले. तुम्ही पळय म्हणटा भाजयेचें कल्टिवेशन वयल्यान ड्रॉप जाला 1,000 टन. मागीर परते 2014-15 82,001 म्हणजे परत चडले आनी कितले चडला हें देंवले आनी चडले हार्डली 2,000 टन्स. इतली भाजी भायर सावन येता तुमकां खबर आसा. तुमचे सगळे फिगर घे, आख्खे आंकडे घे हांगा दिला ते भाजयेचे आसून दी, शुगर केन आसून दी, कॅज्यूनट आसून दी, व्हेरी व्हेरी मार्जिनल इन्क्रीज, सारखे कमी प्रमाणान. आमी जेन्ना इतले पयशे दिता एग्रीकल्चराक, आमचे ऑफिसर्स फिल्डार वचोन तालुका वायज फार्मरां मेळोवन हांवें सदांच हांगा भाशणान हांव उलयतां, गव्हर्नमेंट शूड एक्ट लायक अ रियल कॅटलिस्ट. बेश्टे स्कीम दिल्यो म्हूण लोक व्हरना. लोक जे व्हायट कॉलर जॉब सोदता तांकां एग्रीकल्चरान आमच्या तरणाट्यान घालपाक खऱ्यांनी प्रयत्न जावपाक जाय. आता एक दृश्टीन तुझे उत्तर प्रमाणे प्रोडक्शन मार्जिनल तुम्ही मानतले, फिगर पळया, आंकडे पळया, तुम्ही मानतले हांव कितें म्हणटा तें सारकें. हांव उलयतां कित्याक म्हाका एग्रीकल्चर तुमी इन्क्रीज करपाक आनी कितें करतले. बरें, इतले टायमा आमी हांगा चर्चा करता, भासाभास करता, फॉरेन कोलॅबरेशन जावपाक जाय. एक डेमॉन्स्ट्रेटीव फील्ड आसपा जाय आसलें, एक डेमॉन्स्ट्रेटीव फार्म आसपा जाय आसलें. थिंगा सगळे शेतकरी जे आमचे भाव आसा तांकां थोडी धाडलेले पळय हे इस्रायल हेणे आमी कोलॅबरेट करून इतले बरे आमी पीक काडटा हांगा की तुमी अशें केल्यार तुमचे 3 प्रमाणान वाडटले. आजुनूय तूं भाजी म्हण नाका, फ्रुट्स म्हण नाका, फुलां म्हण नाका, तुजे बाकीचे जे जे जाय पडटा एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस सगळे भायर सावन येता, व्हडले प्रमाणान येता. हे केन्ना चित्र बदलतले. मायनिंग बंद जावनूय लोकांनी करूना म्हणून तुम्ही एक्स्ट्रा कितें करता ते म्हाका सांगा. हे एक ऑफिसर बेश्टो डायरेक्टर बसयल्यार हें काम जातलें. म्हाका दाखय कितें एक्स्ट्रा तुम्ही करपाचें आहा एग्रीकल्चर खरें बरे प्रमाणान वाडपाक. कित्याक फाल्यां एक बरें ग्रीनरी वाडटा फार्मिंग करता तेन्ना, आनी फाल्यां बरें व्हडलें उत्पन्न तरी लोकांक मेळ्ळें, आमचे तरणाटे थिंगा वचपाक लागतले. आनी जे आज ल्हान म्हणजे मिनियल जॉब्स करपाक जे भायर वयता वचपाचें बंद जातले. म्हाका सांग कितें करता ते. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ह्या विशया संदर्भांत आज न्ही आमी भरपूर चर्चा हाजे पयलीं केल्ली आसा. पयर हांवें डिमांडाचेर रिप्लाय करता आसतना पूर्ण डिटेल सखोल जे आसा न्ही म्हाका कितें करतले कशें करतले तुमी आसतले म्हाका खबर ना, पूण ताजे खूब खोलायेन हांवें म्हजो विशय मांडपाक जाय तो मांडलेलो आसा. तर म्हाका दिसता की आज जे भाजयेचें प्रोडक्शन जें वाडलेलें आसा ती एका दिसा मध्ये किंवा एका वर्सा मध्ये चमत्कार जालो अशें ना की आज ह्या वर्सांतल्यान 2,801 टन वाडलेलो आसा भाजयेचें प्रोडक्शन गोंयचें. 2,081 टन भाजी फाटल्या वर्सा पेक्षा वाडलेली आसा. आनी हो जो प्रयत्न आमी गेल्या 2 वर्सांक सुरवात केलो आनी ताजे रिजल्ट्स आज हांगा मेळपाक लागले. म्हाका दिसता हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे आउटलेट सुद्दां गेल्या 2 वर्सांक सुरवात केल्ली आसा, बरोबर न्ही किरण बाब? हय. आनी हळूहळू शेतकऱ्यांक एक हांव सांगता आयकून म्हजे प्रश्न आयकून घे न्ही पयलें, म्हजें आयकून घे. आमी जे प्रयत्न ते आयकून घे न्ही ते पयलीं. म्हाका दिसता शेतकऱ्यांक जे एखादें उत्पन्न काडले उपरांत ते सरकार घेता किंवा ताजे पयशे आमकां मेळटा हो विश्वास जेन्ना तयार जावपा खातीर थोडो वेळ लागतलो. म्हणून म्हाका दिसता हांव गॅरंटेड सांगता तुमकां भाजये संदर्भांत जो आसा न्ही हो जो फुडल्या वर्साक जो आंकडो तो डबल जातलो हेजे तिळमात दुबाव ना. कारण एक कॉन्फिडन्स आयिल्लो आसा.
अशा तरेचे प्रयोग जे आसा न्ही आतां आज अनेक तालुक्यांत सांगे तालुक्या प्रयोग हांव जेन्ना पयर मेळाव्या जेन्ना सबंद गोवाभर फिरलो अनेक जाणांनी म्हाका जे एक्सपिरियन्स सांगले आनी त्या पळोवन खऱ्या अर्थान म्हाका एक समाधान जालें. आज खुद्द म्हज्या तालुक्यांत हांव गेलो जायत न्ही की हे प्रयत्न आज एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून ताजे पयलीं हांवें सुरवात केल्ले. सुरवातेर लोक विश्वास दवरपाक सोदनासले. म्हाका एखादी भाजयेचें उत्पन्न हांगा गोंयांत जावंक शकता हो विश्वास ताका शेतकाराक पडनासलो. पण आज शेतकरी तो मानपाक लागलो येस हे जावपाक शकता हो विश्वास ताका पटलेलो आसा. आज पेडीच्या बाबतींत सुद्दां आसा न्ही की म्हाका दिसता की आज नवीन जे SRI पद्दत जी आयली ह्या SRI पद्दत ती सुद्दां शेतकऱ्यां खातीर मोटिवेट करपा खातीर आमकां वेळ गेल्लो आसा. आनी आज ते प्रूव जाल्लें आसा की आज शेतकरीच मानपाक आसा की आज 30-40% शेती आसा SRI पद्दतीन हळूहळू येवपाक लागली आसा. ताचे फाटलें कारण अशें की जमीन कमी जाली पण एखाद्या शेतकऱ्याक की आज ताजे फाटलें अनेक कारणां आसा की मध्यंतरी कालखंडा भितर की एखादी BPL फॅमिली आसा जर जायत न्ही जाल्यार सिव्हील सप्लाय माध्यमांतल्यान ताका कमी रेटी मध्ये ताका तांदूळ दिवपाचें किंवा आज फूड सिक्युरिटी बिल्ला मध्ये सुद्दां जो आसा न्ही त्यामुळे सुद्दां तांदूळ अत्यंत सवाय ह्या सगळ्याचो परिणाम जो आसा न्ही शेवटी जो शेतकरी आसा ताजेर सुद्दां येता. त्यामुळे म्हाका निश्चित आमी जे मेजर्स घेतले आसा तो तुमी फुलाच्या बाबतींत सांगलें. म्हाका दिसता की फुलांच्या बाबतींत आमी जे स्टेप्स घेतलेले आसा न्ही अत्यंत सिरियस स्टेप घेतले. आज जवळ 77 प्रोजेक्ट जे आसा न्ही त्या प्रोजेक्ट आज जवळ कंप्लिशनाक आयिल्ले आसा. म्हाका प्रत्यक्षांत पयर हांवें कांय फार्मराचे अनुभव एक्सपिरियन्स सांगले आसा की एक शेतकरी आसा गर्वान सांगपाक लागलो आसा म्हजे शेतीच्या माध्यमांतल्यान फूल शेती किंवा भाजीच्या माध्यमांतल्यान पॉलिहाउसांतल्यान शेती उत्पन्न काडून की आपलें उत्पन्न दर म्हयन्याक 1 लाख रुपया जाता हेंय सांगपाक लागलो आसा. आतां हे प्रयोग एक शेतकऱ्यान 2 शेतकऱ्यांक केले म्हणून एकदम कितें गोंयचें उत्पन्न वाडटलें अशें ना पूण गोंयांक अशा तरेचे प्रयोग सत्यांक येवपाक शकता हें जेन्ना आमी दाखोवपाक जाय. आनी हे दाखोवन आमकां ह्या बाकीच्या शेतकऱ्यांचो मोटिवेशन दिवपाचे दृश्टीकोन जे प्रयत्न केल्ले आसा आज जरी तुमी रिजल्ट दिसलो ना म्हाका गॅरंटीड सांगता फुडल्या काळांत हे रिजल्ट आमी दितले. स्पीकर सर तुमी म्हाजे प्रश्न सारके समजुना. तुमी सपनां पळयता काय ना केन्ना सपन पळयता न्ही सगळे जाण पळयता तूं केन्ना सपन येता काय ना. हे आंकडे तुजे पयल्यार ना एक मिनिट इम्प्रुवमेंट मार्जिनल आसा मातशें आसा आनी आज मेजर प्रोड्यूस भाजी आसूं दी फुलां आसूं दी बाकी तुजे सगळे आसूं दी भायर सून येता. हांव सपन येता गोंयकार कसो की केन्ना एक्सपोर्ट आमी करतले जे आमकां सप्लाय करता वो केन्ना दीस येतलो काय ना गोंयान काय केन्नाच येवपा ना हें सपन तुमी पळयता. दुसरें एक्सपोर्ट आमचो येदो व्हडलो एअरपोर्ट आहा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा सगळे जगाक सून फ्लायट येता आख्खे वर्ल्डासून आमी केन्ना एक्सपोर्ट करपाचें चिंतता काय ना. थोडी भाजी जी गोंयची भाजी आसा जी सिजनल व्हेजिटेबल ती सगळ्यांक आवडटा. हे खऱ्यांनी आमच्या युथाक एम्प्लॉयमेंट मेळटलें. दॅट्स वाय इट नीड्स दॅट एक्स्ट्रा एफर्ट. यू नीड टू ट्रॅव्हल दॅट एक्स्ट्रा मायल. आतां चलता तशें चल्ल्या फुडल्या 10 वर्सांत तोच निकाल येतलो आनी कॅपॅसिटी आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटात ते तुमी प्रयत्न करतले काय ना आनी फुडले असेंब्ली सेशन येता फुडल्या वर्साक तुमी हेज्याहून मोठ्या प्रमाणात आमकां रिजल्ट दाखयतले काय ना हे दृश्टीन आनीक करपाक जाय. हांव सांगता जे तुमी शेतकऱ्यांक कृषी कार्ड दिला म्हणजे फार्मर्स कार्ड ते प्रमाणे सबसिडी सुद्धा रिलीज इट शूड बी अ ऑटोमॅटिक प्रोसेस. परत तुझे डिपार्टमेंट एकदा सुद्धा फॉर्म 1 and 14 आसल्यार परत मागता एक जाले. दुसरे फॉर्म 1 and 14 सगळ्यांकडे ना कितले वर्सां ते रोयता. एकदा तुमचे डिपार्टमेंटल मनीस व्हेरीफाय करपा येता. एकदा व्हेरीफाय केले फोटोग्राफी प्रूफ दवरा डिपार्टमेंटाक आनी ऑटोमॅटिकली रिलीज जावपा जाय सबसिडी. ही डिफिकल्टी काडून उडय कित्याक सरकार लास्टाक पयशे दितात पूण ते तडमड करून दिता ते बाबडे कितल्योच पावट्यो मारता. इट शूड बी वन्स यू हॅव द फार्मर्स कार्ड कृषी कार्ड इट शूड बी ऑटोमॅटीक थिंग. कितले व्हडले प्रमाणात फुलता ते पळय अशें जावपाक जाय. दुसरे फॉरेन कोलॅबरेशन खंय तरी तुमी करून दाखयतले काय ना हेय म्हाका जाण जावपाक जाय.